मेजर इश्यूज आयले ते साळगांवकर मायनिंग कंपनीचे आयले जे एम्प्लॉयमेंटाचे कॉन्ट्रॅक्टाचे डिस्पेन्सरी हे विशय आयले आनी तेजेर बरें चर्चा जाली आनी तेजेर आमी व्यवस्थीत ते विशय आमी हाताळ्ळे आनी लोकां पर्यंत आमी हे मॅसेज पावली की जशे साळगांवकर मायनींग आपले नॉर्म्स पाळूंक ना तशेंच आमी तेंचे बरोबर आमी लोकां बरोबर रावतले आनी मायनिंगाक आमी फाल्यां आमी एक नोटीस काडपाची आसा. सेकेंड इश्यू जालो तो आमचो हातुर्ली हांगासरलो स्मशान भुमीचो जालो तोय बीन आमी विशय बरो लोकांक आमी सांगले की आमी तुमच्या बरोबर आसा आनी तो विशय आसा तो फाल्यां आमी इन्स्पेक्शन बुधवार दीस आमी इन्स्पेक्शन करपाक गावता आनी तें इन्स्पेक्शन करून आमी रोखडेच तांकां लोकांक आमी तेज्या आन्सर दितले कितें आसा तो. आनी तिसरो जो विशय आयलो तो आमचो हेजो विशय की साळगांवकर कंपनीन एम्प्लॉयमेंटाचो एक विशय जालो ते एम्प्लॉयमेंट क्रिएट तेंच्यांनी बरोबर करचें आनी सरावंडींग जे इफेक्टेड एरियाज आसा तांकां पयलीं प्राधान्य दिवचें आनी तें प्राधान्य तेंच्या दितले म्हणून आमी संपूर्ण आमची जी पंचायत बॉडी लोकां बरोबर ठाम रावली आनी ते आमी विशय व्यवस्थीत घेतलो जेणे करून आमचे जे गांव आसा तांकां जॉब मेळटले आनी त्यांची वेवस्था बरोबर जातली. आयज आमचे माय पंचायती ग्रामसभा आसली आनी आमी 9 पॉयंट मांडलेले जे 9 पॉयंट मांडले ग्राम पंचायतीकडे मांडलेले आसा आनी जी एक्टिविटी साळगांव कंपनी पळय इलिगल आसा ती सगळ्या दाखोवन दिल्ली आसा आनी ज्यो गोश्टी ज्यो इलिगल भायर आसा आनी करूंक जाय त्यो कंपनीक साळगांवाक पंचायतीक दाखयल्या आनी सकाळी आमकां आश्वासन दिलां सरपंचान की सकाळी तांकां नोटीस करता आनी स्टॉप करता म्हणून. आमकां सगळो विश्वास आसा पंचायतीचेर आनी आमी ग्रामस्थ म्हणून आमचे मयेचे सगळे सरावंडींगूय आमकां सपोर्ट करपाक जाय कारण जी कंपनी 50 वर्सां चलोवंक गेल्या ती बऱ्याक सगळ्या गांवांक सफलताय ज्यो गोश्टी जाय त्यो करूंक जाय त्यो गोश्टी केल्यार त्यो कंपनी चलतली जर ते गांवांक करिना काय जाल्यार कंपनी ती चलची ना आनी हितून आमचो ठाम आसा मया पंचायतीन ह्या मयेचे ग्रामस्थ. म्हणजे तुम्ही आता इतके महिन्यात झगडटाल तुमच्या फुलफील जातले दिसता तुमकां आमकां जातलें कारण ते फुलफील करचेच पडटा. तुमकां खबर आसा जेन्ना गांव खंयचो उठटा खंयचो आयज मया उठतले आयज आमी नित्य स्टार्ट केल्ल्या आतां टोटल मया उठतले जेन्ना मया उठतले तेन्ना एक कितें कळटलें कारण ज्यो आमी फुलफील हे केल्ले आसा कॉन्ट्रॅक्ट आमकां आमचे टिपर घेवचे जे सरावंडींग कितें आमचे बेनिफीट आमचे सगळ्यांक दिवचे जसो चौगुलो दितालो तशें तेंच्यांनी दिवच्यो ते आमकां परत सांगितलं आमी कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम आमकां नाका कारण 50 वर्सां मायन चलोवंक गेल्या ती ह्या फुडें जी कंपनी आसा तेणी विचार करूंक जाय की आपणाक नांव जोडून व्हरपाचें ना गांवांकूय जोडपाक कितें तरी गांवांकूय कितें तरी दिवंक जाय जर तेंच्यांनी बाराणे जाल्यार चाराणे आमकां मोडूंक जाय हो कायदो आसा. म्हणून आयज वयर जो आमचो अनुभव आसा तो खंयचीच कंपनी जे नियम सरकारान दिल्ले आसा ते नियम पाळिना आनी म्हणून गांवांतलीं शेतां पिड्ड्यार जाल्लीं आसा न्हंयो पिड्ड्यार जाल्ल्यो आसा उदकाचे सगळे सोर्सीस जे आसा ते तेंच्यांनी पिड्ड्यार केल्ले आहा. आमचो एकूच प्रश्न आसलो आनी फाटल्या 15 दिसां पयलीं आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हो विशय सगळ्यांच्या सुटीर मांडलेलो की आमकां हे सगळे विशय तेंच्यांनी कायमच्या निकालान काडचे तो पर्यंत ह्या विशय जो आसा मायनिंगाचो तो स्थगीत दवरचो म्हणून. आयज ग्रामसभेनूय तोच ठराव वयर उखलून धरलेलो आसा की जो पर्यंत हे शेतकाराचो विशय आसूं किंवा ग्रामस्थाचे विशय आसूं ते जो पर्यंत ते क्लियर जायना तो पर्यंत मायनिंगचे कसलेच ऑपरेशन शेजा आसूं किंवा ती साळगांवकर कंपनी आसूं हे ताबडतोब बंदूच दवरूंक जाय. बंद दवरल्या शिवाय ह्यो कंपनी जागो जावच्यो ना. कित्याक तर आयज वयर पळयत आसा तेंचें कामूय चालू आसता मागीर ते लोकांक कोर्टान घालता आनी लोक तुमी झगडा मागीर आनी ते भुरगे जाणटे जाले तरी जाल्यार ते केसी चालूच उरता. आमचें नुकसान करून आमकां वयल्यान कोर्टाक मागीर फावटी मारची पडटा. म्हणून आयज जे डिसिजन घेतला हांव सगळ्या ग्रामस्थांचें अभिनंदन करता की तेंच्यांनी ह्या डिसिजन आयज ते जागे जाल्ले आसा आनी आमी फाल्यां सगळे शेतकार सुद्दां ह्या धडक मोर्चान सहभागी जातली.